बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टानो तुमकां सुमेस्तां कार्मेलीत याजकांचे नावे मोगाचो प्रणाम. कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज मार्च महिन्याची 2 तारीख, साध्या काळाच्या 7व्या हप्त्याचो सोनवार. आज 3 वाचपां आमच्या नियाळाक आसात. पयलें वाचप सिराकाच्या ग्रंथांतलें कीर्तन 102 आनी उपरांत वांजेल मार्काचो वांजेल अध्याय 10 वळी 13 तावन 16 पर्यंत. आनी ह्या तिनी वाचपांनी आमकां आयकूंक मेळचो एक विशय आसा, संबंध, रिलेशनशीप. पयल्या वाचपांत देवानी आमचे मदलो संबंध कशें ताणें करारा मुखांत्र घट केला ह्या विशीं सिराक उलयता. आमी ताचे विशयंत सविस्तार तरान नियाळ करया. आयच्या कीर्तनांत 102 कीर्तनकार म्हणटा, जसो बापूय आपल्या भुरग्यांक खनवळायन वागयता तसोच सर्वेस्पर आपली भक्ती करतल्यांक दया दाखयता. आनी एका उतरान सांगचें जाल्यार देवा आनी आमचे मदलो संबंध, आनी तो संबंध बापूय आनी भुरग्यां मदल्या संबंधाक कीर्तनकार सरी करता. आनी आयच्या वांजलांत जेजू ल्हाना भुरग्यांक आपणासरशीं ओडटा आनी आयिल्ल्या तांकां आरावन धरून बेसांवां दिता. आनी सर्गेचें राज भुरग्या भाशेन जाल्ल्या करीत आमी तें जोडूंक सकचें नांव म्हूण शिकयता. ह्या विशयंत आयच्या इंग्लीश ऑडियोर हांवें नियाळ दिला. तर आमी सडताव जावन पयल्या वाचपाचेर नियाळ करचो. आनी आज आमी सिराकाच्या ग्रंथाचेर आमचो नियाळ मुखार वरया. आयचें पयलें वाचप अध्याय 17 वळी 1 तावन 15 पर्यंत. सर्वेस्परान मनशाक मातयेचो रचलो आनी तो ताका परतून मातयेक वचूंक लायता. भोवन आनी भयणीनो, आमी येदळूच उत्पत्ती ग्रंथाचेर सविस्तार रितीन नियाळ केला 2 हप्त्या आदीं. आनी तेंच वाचप परत्यान आमचे मतीक हाडटा सिराक. आनी थंय आमकां कळीत आसा, सृश्टेच्या रचने विशयंत 2 रितीचे विवर आसात. वैगिने 2 क्रिएशन अकाउंट. एका विवरा प्रमाणे देवान पयल्या दिसा हें रचलें, दुसऱ्या दिसा तें रचलें, तिसऱ्या दिसा हें रचलें, अशें 6 दीस ताणें घेतले. पूण आनी एक विवरांत अशें दिसाचें विंगडन ना. बेगिने हे दोनी विवर सांगाता घालून, दोनी क्रिएशन अकाउंट सांगाता घालून सिराक आयच्या वाचपांत आमचे लागीं उलयता. आनी मात्र न्ही, देवान रचलेल्या रचने खातीर, ह्या सृश्टे खातीर ताची स्तुती गावचे प्रयत्नी हांगासर हो सिराक करता. आनी प्रत्येक जावन आयचें वाचप आमकां पळयत आसतना थंयसर एक मांडावळ आसा. कसली मांडावळ म्हळ्यार सृश्टेन जाल्यार पयलें स्थान देवाक, आनी उपरांत मनीस, आनी तिसऱ्यान जिवी वा सृश्टेंतल्यो हेर संगती. हे आमी आयच्या वाचपांत पळयतल्या.
त्या देखून आयच्या वाचपाची सुरवेची वळ आसा, सर्वेस्परान मनशाक मातयेचो रचलो आनी तो परतून मातयेक वचोंक लायता. हें आमकां हर एकल्याक कळीत आसा. मातयेंतावन आमी आयिल्ल्या मातयेक आमी फाटीं वेतेल्या. ताणें मनशाक इतलेच दीस आनी इतलोच वेळ दिलो आनी पृथ्वे वयल्या सगळ्या वस्तूंचेर तांकां अधिकार दिलो. आमकां कळीत आसा देवान मनशाक रचलेले उपरांत सर्व मनजाती वयर ताका अधिकार दिलो. हें आमी मतीन दवरूंक जाय उडास मोगाळ भोवन आनी भयणो. कित्याक म्हळ्यार मनीस मनजातीच्या की वयर, मनजाती मनशाच्या की वयर न्हय. आमकां मनजाती वयर मोग आसूंक जाय, तांचे विशीं आमकां हुस्को आसूंक जाय, पूण उडास दवरया मनीस पयलो उपरांत मनजात. ह्या दिसांनी आमचे थंय असलें एक परिस्थिती पळोवंक मेळटा की मनशांक आसऱ्यान दवरन मनजातींक घरा पोसचें. तें मनशांनी रावच्या कुडांनी तांकां रावोवचें. हें सारकें न्हय आनी देवाची मांडावळी अशी जावंक ना तल्ली. त्या देखून तो म्हणटा पळया, ताणें मनशांक इतलेच दीस आनी इतलोच वेळ दिलो. आमी कोणीय हांगा ससनाक जिवंक येवं ना. आमचे हांवक मुग्दतच आमी मरोंक आसा. मातयेंतावन आमी आयिल्ल्या मातयेक फाटीं वेतेल्या. पूण आमचें जिवीत टेम्पररी जाल्यार देवान आमकां अधिकार दिला. कोणाचेर? पृथ्वे वयल्या सगळ्या वस्तूंचेर ताणें आमकां अधिकार दिला. आनी एक संगत अधिकार दिला म्हळ्यार आमकां जाय जाल्ल्या प्रमाणे उपयोग करूंक म्हूण न्हय, वा आमच्या स्वार्थाक उपयोग करून ते नाश करूंकय न्हय. म्हाका अधिकार आसा त्या देखून हांवें कितेंय करी येता म्हूण सांगूंक जायना. आमकां हर एकल्याक कबडदार म्हळ्यार मॅनेजर. पळया, बँकांत एकलो मॅनेजर आसता आनी बँकांत पयसो आसता. बँकांत पयसो मॅनेजर असो न्हय, म्हजो तुजो हर एकल्याचो. कोण वचून थंय डेपॉझीट करता तांचो. पूण मॅनेजरान कितें करूंक जाय? तो पयसो बऱ्या कामाक उपयोग करून आसलो पयसो दोडतो करूंक जाय. मात्र न्हय, कोण प्रामाणीक आसा, कोण गरजेवंत आसा, कोण लोन मागून येता तांकां लोन दिवंक जाय. आनी उपरांत तांचे कडची वाड वसूल करून आसले पयशे दोडते करूंक जाय. पळया, थंय बँकांत आसत्या पयशांची जबाबदारी ताका आसा आनी ताणें ती सांबाळूंक आसा. तशेंच आमकां हर एकल्याक ह्या सृश्टेचो मॅनेजर कशें रचला सोडून ती नाश करूंक, आमच्या स्वार्थाक उपयोग करूंक न्हय. उपरांत सिराक म्हणटा, आपणाक आसलेले सक्ते तसलीच सकत ताणें तांकां दिली आनी आपल्याच सारक्या रुपाची ताणें तांकां केली. देवान आमकां ताच्याच सारक्याची आनी स्वरुपायेची केली आनी ताका आसलेले सक्ते तसलीच सकत ताणें आमकां दिली. म्हणटना मोगाळ भोवन आनी भयणीनो, देवाचें सारकें आमच्या हर एकल्या थंय आसा. आनी केदना मातयेन केल्ल्या आमकां ताणें स्वास फुंकलो की त्या वेळार कितें जालें? थंयसर मनीस जिवान भरलो. केदना मातयेन केल्ल्या आमचेर देवान आपणाचो स्वास फुंकलो की तेदना आमी मनीस जाल्या. केदना आमी आमचो हो स्वास होगडायता गे त्या वेळार आमी मनजाती जाता. मनीस जावन उरना. हें सत आमच्या मतीन आमी दवरूंक जाय मोगाळ भोवन आनी भयणीनो. उपरांत तो म्हणटा पळया, ताणें सर्व प्राणयांतय मनशांची भिरांत घाली आनी मनजातींचेर आनी सुकण्यांचेर तांकां
अधिकार दिलो. परत्यान एक पोटी सिराक आमकां म्हणटा की मनीस मनजातीच्या की उंचो आनी मनजाती सुकणी सांवजां मनशाच्या हाताखाल आसूंक जाय. आनी सर्व प्राण्यांतय मनशांची भिरांत घाली. थोडे संगती पळयतना मनीस भियेता वय, पूण मनजातीन मनशाक पळोवन भियेचे सोड न्हू, मनशान मनजातीक पळोवन न्हय. पळय हांवें म्हणलें पळय सुरवेर ह्या वाचपांत देव पयले, ताचे उपरांत मनीस, ताचे उपरांत सर्व मनजाती आनी सृश्टी. उपरांत सिराक म्हणटा ताणें तांकां जीब, दोळे आनी कान दिले आनी तांकां चिंतपा सकत आसलेलें काळीज दिलें. पळय म्हाका भोवन आनी भयणीनो, आमी 5 सेन्सस म्हणटा. आमी 5 सेन्सस खंयचे ते? एक दिश्ट. दिश्टी मुखांत कितें जाता? आमी पळयता आनी पळोवचे मुखांत्र जाणवाय आमचे ते येता. कितें आमी पळयता त्या वस्तू विशयंत, त्या मनशा विशयंत, त्या संगती विशयंत आमी जाणवाय आपणायता. पळया एक एप्पल, ताचो कलर कितें, ताचें सायज कितें, सायज आमी आपडून पळयता, पूण कलर कसो म्हूण कशें कळटा? ग्रीन एप्पल गी, रेड एप्पल गी, तें पळोवचे मुखांत. पळया सायट. टच. टच म्हळ्यार आपण, स्पर्श. आमी आपण पळयता. आपणोवचे मुखांत्र ही वस्त घट आसा गी, ही वस्त उदका भशेन आसा गी, ही वस्त रावंड आसा गी, ही वस्त स्क्वेर आसा गी. पळय आपडोवन आमकां त्या वस्तू विशयंत जाणवाय जोडोवंक जाता. ल्हानशा भुरग्याक आवयचे टच बारीच गरजेचे. आवयची ऊब, त्या देखून जल्मल्या तक्षण आवयच्या हृदया लागीं भुरग्याक दवरतात वेगिने, आनी ती ऊब, तो स्पर्श, ते टच भुरग्याक बारीच गरजेचें. वय म्हजो मोग करतलो, म्हाका लागीं असो एक व्यक्ती आसा म्हणचे सत भुरग्याक थंयसर कळटा. ताचे उपरांत स्मेल. स्मेल नाकातावन, परमळ जावं दी वा पाड सुवासने वा दुर्वासने म्हणून आमी कन्नडान म्हणटा. बॅड स्मेल वा गूड स्मेल आमकां नाकातावन कळटा. वयगिने एक वस्तू परमळाची की वा न्हय म्हणचे आमकां नाकातावन कळटा. आनी उपरांत कान दिल्यात आमकां. कान दिल्यात. काना मुखान कितें जाता? आमी आयकता, आवाज आयकता. भुरगें रडटा गी, कोण एकलो किंकराट मारता गी, वा उलयल्लें आयकता आमकां, आनी त्या मुखांत्र आमी समजता. पळया काना मुखांत्र. टेस्ट. आमी रूच पळयता जिबेंत न्ही गी. रूच पळोवन हें गोड आसा गी, ही कोडू आसा गी, चाप्पे आसा गी, तशें आमकां कळटा. ह्या 5 सेन्ससा मुखांत्र आमचे तें जाणवाय आमी जोडटा. जाणवाय आमी जोडटा. तेंच सिराक म्हणटा पळया, तांकां जीब, दोळे, कान आनी तांकां चिंतपा सकत आसलेलें काळीज दिलें. आमी केवळ चिंतचे मनीस मात्र न्ही, आमी काळजाचे मनीस. काळजाचे म्हळ्यार भोगणाचे मनीस. कोण एकलो कश्टांत आसचो पळयतना आमकां काळीज रडता. आमी बिरमोत चिंतता, आमी बिरमोत पावता न्ही गी. आनी थोडे फावटी आमी म्हणचे आसना गी, ताका काळीजच ना गे कितें. ताचें काळीज फातराचें काळीज. म्हणजे तो मनीस दारूण, ताचे थंय मोवाळाय ना, ताचे थंय दयाळाय ना म्हणचे सत आमी थंय व्यक्त करता. त्या देखून सिराक कितल्या आपुरबायेन म्हणटा पळया, आमकां जाणवाय दिवचे सर्व विश्वे देवान दिले, सांगताच चिंतपा सकत आसलेले काळीजी दिले. उपरांत तो म्हणटा, ताणें तांकां जाणवायेन आनी समजुनेन भरली, बरें आनी वायट ताणें तांकां दाखयलें. पळय म्हाका भोवन आनी भयणीनो, आमकां मनशांक आसची एक विशेश सकत कितें म्हळ्यार बरें आनी वायट विंचचे तसली सकत. आमकां देवान रचून तूं बरें मात्र विंच म्हणून सांगीत आसलें.
ताणें सांगलां, सांगचें मात्र न्ही, बरें मात्र विन्सचें बरी क्रियेत आसलें. पूण तेन्ना कितें जाता, आमी रोबोट जाता, आमी मनीस जावन उरना. रोबोट कितें करता, सांगलेले भाशेन करता. तूं कशें तें प्रोग्राम करताय त्या भाशेन चलता. पूण आमी तशें न्ही, आमी विंचून करूंक शकता. आदाम आनी एवेन वायट विंचून केली आनी त्या देखून तांणी ताचो परिणाम बगीचे पडलो. तशेंच आमी बरी विंचोवन करता जाल्यार बरें फलीत आमचें जोडटा. वो आमच्या स्वार्थाक लागून, बेजबाबदारीपणाक लागून, आळसायेक लागून वायट विंचोवन करता जाल्यार ताचो प्रतिफळ आमकां मेळटा. त्या देखून सिराक म्हणटा पळया, ताणें आमकां जाणवायेन बरली आनी बरें वायट ताणें दाखयलें. पळय म्हाका भोवन आनी भयणीनो, पयलें जाणवाई गरजेची आनी उपरांत विंचोवन. पळया, खंयचें एक पातक जायचें जाल्यार थंयसर जाणवाई गरजेची, नॉलेज. जाणवाई म्हळ्यार चिंत्या हांव आतां पयशे सोरतां, पयशे सोरचें पाडगी बरें गी म्हूण म्हाका कळीत आसचें, ताका म्हणटात जाणवाई. आनी कळीत पाड म्हूण कळीत आसुनी हांव तशें करूंक वता जाल्यार तें पातक जाता, नंतर पातक जायना. त्या देखून सिराक आपुरबायन म्हणटा पळया, ताणें तांकां जाणवायेन आनी समजणेन बरलीं आनी उपरांत वायट ताणें तांकां दाखोवन दिलें. बरें आनी वायट तांकां दाखोवन दिलें. पयलें जाणवाय दिली आनी उपरांत विंचोवन करची सकत आमकां दिली. आपल्या कृत्यांची वडवीक तांकां दाखोवचे खातीर ताणें तांच्या काळजांत आपली भिरांत घाल्या. पळया, देवान आमकां रचलां आनी सांगताच ताची भिरांत आमकां घाल्या. भोवन आनी भयणीनो, भिरांत म्हणलो शब्द आमकां परत्यान परत्यान येता. मात्र न्ही, जाणवायेचें मूळ देवाची भिरांत म्हणून आमकां सांगलां. द फियर ऑफ द लॉर्ड इज द बिगिनींग ऑफ विजडम. आनी ही भिरांत हांवें तुमकां येदोळ सांगलां, नेगेटीव भिरांत न्ही, बगार पॉझिटीव भिरांत. वा कोंकणीन सांगचें जाल्यार गौरवान्वीत भे. त्या देखून सिराक आमकां म्हणटा की आमकां सक्कड आसा, जाणवाय आसा, देणे आसा, काळीज आसा, सर्विश्वे आसात, पूण त्या सांगाता देवाची भिरांती आसूंक जाय. देवाची भिरांती आसूंक जाय. आनी देवाची भिरांत आसा जाल्यार आमचें जिवीत बऱ्यान जाता, ताका मानवल्लें जाता. आनी उपरांत तो म्हणटा पळया, आनी ताच्या कृत्यांची वडवीक परगट करचे खातीर ती ताच्या पवित्र नांवाची स्तुती करतली. आमी देवाची स्तुती करूंक आसा आनी आमी करच्या बऱ्या कामा मुखांतर, उलोवच्या बऱ्या उलोवण्या मुखांतर, तशेंच आमच्या मतींत बरी चिंतना आमी आठोवचे मुखांतर देवाक महिमा दिता. आनी त्या मुखांतर देवाच्या रचनेची, देवाच्या कृत्यांची महिमा आमी परगडता. पुडास दवरया म्हाका भोवन आनी भयणीनो, आमचीच स्तुती गावंक, आमचीच महिमा परगट करूंक आमकां रचलेलें न्ही, बगार देवाची स्तुती गावंक, देवाची महिमा परगट करूंक. आनी उपरांत सिराक म्हणटा, ताणें जाणवाय तांचे मुखार दवरली आनी जिविताचो नियम तांचें दायज कशें दिलो. आमकां एक नियम दिला. नियम म्हळ्यार रूल. आमी कशेंय जियोंक जायना, मन आयिल्ले भशेन जियेता म्हळ्यार जायना. देवान आमकां रचलां, देवान आमकां सर्व देण्यांनी भरलां, सर्व बेसव आमचेर वतल्यांत सांगताच तुवें अशें चलचें म्हूण आमकां उपादेसी दिल्यात. उपादेसी दिल्यात. आनी उपरांत तो म्हणटा पळया, एक सासनीक करार ताणें तांचे कडेन केलो आनी आपले निर्णय ताणें तांकां उगडापे केले. देवान इस्रायल परजे लागीं तवळ करार केलो आनी तो करार मोडल्या वेळार परत्यान ताणें तो रिन्यू केलो. तेंच हांगासर सिराक म्हणटा. तांच्या दोळ्यांनी ताचे महिमेची वडवीक देखली आनी तांच्या कानांनी ताच्या ताळाची महिमा आयकली. ताणें तांकां म्हळें, सर्व वायटा विशीं सत्राय घेया. तांचे मदल्या हर एकल्याक ताच्या पेल्या विशीं ताणें आदेश दिलो.
तांच्यो वाटो सदांच ताच्या दोळ्या मुखार आसात, त्यो ताचे दिश्टी मुखल्यो लिपोवंक जायनात. पुढे मग भोवन बनून आपुरबाई ताणें तांकां म्हळें, सर्व वायटा विशीं सत्राय घेया. वायट आसा त्या देखून आमी ताचे विशयंत सत्राय घेवंक जाय. दिसाक पळयल्ल्या बांयत राती वचून उडचें न्ही. पाड म्हूण कळीत आसच्यो सुंगटी आमी आदारच्यो न्हय. सिराक म्हणटा पळया, देवान आमकां तसलो आदेश दिला. धर्मकाळ भोवन आनी भयणीनो, आपुरबायेच्या वाचपांत देवान मनशाक कित्याक रोसलो, कसो रोसलो, कसल्या देण्यांनी भरलो आनी ताचे लागीं कसो करार केलो आनी त्या करारा मुखांत्र कशें ताणें जिविताचें एक नियम दिलें आनी आमी तें कशें पाळन देवाचीं खरीं भुरगीं जावन जिवंक जाय अशें ताणें आमकां सांगलां. आपुरबायेच्या रितीन सिराक आमचे लागीं ह्यो संगती उलयला. तर ही सतां आमी समजून नियाळन आमच्या जिवितांत पाळूंक प्रयत्न करया. प्रार्थुया. भोवन निबडिनो, आज बायबल डायरेर आमी पळोवचे प्रमाणे आयरल रितेश मिनेझस काटीपडला, लिडविन मिनेझस पेरमुदे, ग्रेसी बार्बोजा मस्कट जल्माचो दिवस संभ्रमतात. तुमचे सुमेस्तांची नांवीं तांकां जल्म दिसाचे शुभाशय हांव पाठयतां. देवाची आशिर्वादां तांचेर, तशेंच परिक्षा बरयतल्या, परिक्षेक तयारी करतल्या भुरग्यांचेर आमी मागया. जायत्यांनी तुमी तुमच्या भुरग्यांची टायम टेबलां म्हाका धाडल्यांत. आज हें पेपर, फाल्यां तें पेपर म्हणून तुमी मॅसेज धाडटे आसात. ह्या सकट भुरग्यां पासत आमी मागता देवाची काकूळट तांचेर आसूं दी. आनी आज सोनवार मुरयेमायेक समर्पिल्लो दीस, भक्तीपणान कार्मेल सायबिणीचें नोवेन आमी मागया. ए भाग्यवंती देवाचे माये, आमी तुका कार्मेल माय आनी राणी म्हूण वाखणटा. आपणाकच चरण दसी म्हूण लेखिल्ल्या तुका देवान ताच्या एकल्याच पुताची आवय जावन विंचली. जेजून तुज्या पुतान कुर्सार उमकळतना आमची आवय जावन तुका दिली. कार्मेल गुड्यार मोटवेशांनी तुका तांची आवय आनी शारोतीन म्हूण मानून घेतली. गरजे आकांत वेळार तांणी तुका उलो मारलो आनी तूं तांकां पावली. आतांय तुका तुज्या भुरग्यांचो हुस्को आसा म्हणल्यार दृढ पातयेणेन आनी तीर बरोवशान तुजे सरशी आमी येता आनी आमच्यो सर्व गरजो तुजे मोरिफाद जेजू मुखार दवरता. सर आमच्या ते सामाचो एक घडीभर उडास काडया. आमचे बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दीस पडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशें आमची पथकां बोगोस आनी आमकां थंडेन पडूं दिनाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. आमेन. नमान मोरये, कृपेन भरलेले सुमी तुजे सांगाता, स्त्रिये भितर तूं सुदैव आनी सुदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम पपियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जसो आदी तसो आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. कार्मेलाच्या सुंदर राणये, आमा पासून विनंती कर. अर्गा मागणे. ए भाग्यवंती मोरये, कार्मेल राणये, आमची आवय तूं जावन आसता. तुवें आमचे खातीर मागून धाडिल्ल्या सर्व उपकारांक अर्गां दिता. व्हडा पातयेणेन तुजी बेंतीन गेल्ल्या सर्वांक कश्टान वरांतलीं वायट विघ्नांतलीं तुवें राखल्याय देखून आनी आमच्या सर्व गरजांनी तूं आमकां एक आवय कशी आदार दिवन आयल्याय देखून आमी तुका दिनवसता. ह्या घडये आमी तुजें तसलें मोगाचें, सेवेचें आनी मागणेचें जिवीत जिवंक प्रयत्न करतले अशें आमी सदांच तुज्या पुताक विश्वासी रावन सर्गीच्या सुखाक आमकां फावो कर म्हूण मागता. तुज्या आनी तुज्या हातीं आसलेल्या जेजू बाळकाच्या कृपे वरवीं. आमेन. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद केलो. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, हो नियाळ तुमी आयकला, हेरांक धाडूंक विसर नाकात. आनी जे कोणाक हो नियाळ सीदा आमचे तावन जोडूंक जाय, तुमकां वेळार तो पावना जाल्यार आमकां तुमचे नंबर आनी नांव आनी गांव वॉट्सअप करा. तुमच्या नंबरांत म्हज्या नंबराक तुमचें नांव आनी गांव वॉट्सअप करा. हांव तुमकां आदल्या दिसा रातीं धाडून दितां. म्हजे नंबर आसा
9481263229 9481263229. देव बरें करूं. फाल्यां परत मेळटा. मोग आसूं.